बोन निबडिनो नमस्कार. तुमकां समेस्तांक आयच्या कार्मेल बायबल क्लासीक मोगाचो स्वागत. आज 57 कार्मेल बायबल क्लास. आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 19व्या अध्यायांत आसा. 19th chapter of Genesis. येदळचो आमी पयलो वांटो म्हळ्यार 1 ते 11 वळी म्हणसर शिकल्या. कितें शिकल्या? थंयसर सोदोम आनी गोमोराची झडती करचे विशीं शिकल्या. सोदोम शहर, ताचो पागोरो, ताचो दारवटो हें कित्याक कशें हें आमी समजल्या. आयिल्ल्या सैऱ्यांक लोट कशें सत्कार सन्मान करता, अतिथी देवो भव. ताणें सत्कार दिवंक वेताना ते आयिल्ले सैरे कित्याक ते नेगारतात तें आमी पळयलां. लोट वत्ताय करता आनी आखरेक ते ओप्पोतात आनी रातीं जेवन न्हिदल्या वेळार थंय कसलें घडीत घडटा. ह्या घडितांत अनवरतावन ते सैरे आपणाकच कशें राखतात आनी आयिल्ल्या सैऱ्यांक राखचे खातीर लोट कसलें ऑफर दिता आनी आखरेक ह्या सोदोमाची झडती जायची जाल्यार थंयसर आसलेल्या लोकांची जिणी कशी आसली, प्रत्येक जावन तांची नैतिकता, मोरॅलिटी कशी आसली म्हूण आमी समजल्या. तर आतां 12व्या वळींतावन आमकां समजूंक सुलाभ जाता. तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 26. आता 12व्या वळींतावन 20 वळी पर्यंत सोदोम सोडनो लोटान वचशें हे सैरे वत्ताय करतात. उपरांत त्या मनशांनी लोटाक विचारलें, हांगा तुजी म्हणली हेर कोण आसात? तुज्या पुतांक, धुवांक आनी शेरांत तुजी म्हूण आसलेल्या सर्वांक हांगा तावन भायर व्हर, कित्याक ह्या शेराचो आमी नाश करतल्या. शेरांत आसलेल्या विरोध सर्वेस्परा मुखार पावल्ली बोब इतली वट जाल्या की तांकां नाश करूंक ताणें आमकां धाडल्यांत. आतां येदोळ घडलेलीं घडितां पळयत आसतना लोटाक समजलां की हे मनीस सादारण मनीस न्ही, हे देवाचेच दूत म्हूण ताका समजलां आसतलें. आनी आतां हे आयिल्ले दुती जे कितें तांणी झडती करूंक आसा ह्या शेराची, ती करूंक आनी देवान दिवची शिक्षा त्या लोकांक दिवंक वेळ आयतो जाला. आनी ह्या संदर्भार हे दूत म्हणटात की अळे ह्या शेरांत आसल्ल्यांची जिणी बारीच खोटी आसा आनी देवान तें शेर नाश करूंक चिंतलां. पूण आमी तुका एक अवकाश दिता. तुका, तुज्या बायलेक, तुज्या पुतांक, धुवांक आनी शेरांत तुजी म्हूण कोण आसात तांकां घेवन तूं हांगा तावन भायर वचो म्हूण. कितें जाता पळया मुखार. आपल्या धुवा लागीं लग्न जावंक आसल्या
आपल्या फुडल्या जावया लागीं उलोवंक लोट गेलो आनी सांग लागलो, उठा, हो जागो सांडून वसा, कित्याक सर्वेस्पोर ह्या शेराचो नाश करच्यार आसा. पूण ताच्या जावयांनी हो एक तामासो म्हूण चिंतलें. दुतांनी सांगलें, जे कोण तुजे मनीस आसात तांकां घेवन तूं वचो म्हूण. आतां येदळूच ह्या ताच्या दोगां दुवांक करार जाल्लें आनी ताका मेळचे ते दोग जावय आसले तांकां वचून तो खबर तिडशिता आनी म्हणटा, या आमी म्हूण. पूण हें आयकत आसतना ते जावय हांसतात, ते तामासो कशे घेतात. पळय मुखार भोव न्ही बडिनो, एका मावाक म्हळ्यार आपणाच्या बायलेच्या बापायक, तांकां बापाय सारको गौरव दिवच्याकी, तांणी सांगलेलें उतर आयकुच्याकी हे ताका तशेंच ताणें हाडिल्ल्या त्या एका खबरेचो तामासो करता. आनी हाचो परिणाम कसो रावता म्हणून उपरांत आमकां कळटा. एका रितीन हे मनीसी जे कितें सोदोमाच्यो लोक त्या सैऱ्यांक करूंक गेल्ले पळया, त्या सैऱ्या लागीं लैंगीक संबंद दवरूंक ते गेल्ले, तांचे सांगता हे आसले कोण ना. कितें म्हळ्यार पवित्र पुस्तकान सांगलां, शेराचो सगळो लोक आसलो म्हणून. आनी आतां लोटान दिवची जागवण हांणी स्विकार करीची आसली, पूण ते स्विकार करूंक तयार नात. मुखार दीस उदेंवन येताना हांगासर पळया, तांणी तामासो केलो वा ते हांसले. हांवें तुमकां येदळूच म्हळां, ह्या 4 अध्यायांनी हांसो हो विशय परत्यान परत्यान येता म्हणून. येदळूच आमी पळयलां, अब्रामान हांसलें, इजाकाचो जल्म जावच्यार आसा म्हूण सांगल्या वेळार, आनी साराय हांसली, ती गर्भस्थ जावन एका पुताक प्रसूत जाता म्हणटाना. आनी आतां सोदोमाचेर येवंक आसची झडती ही खबर आयकतना हे लोटाचे जावय हांसतात. भोव न्ही बडिनो, हे 4 अध्याय हो हांसो म्हणल्या विशयाचेर एकामेकाक घडसल्यात. आनी हाचे क्लायमॅक्स इजाकाच्या जल्मांत आखेर जाता. आनी इजाक म्हळ्यार अर्थच हांसो म्हणून. थंयसर तांचो हांसो इजाकाच्या जल्मांतय संपूर्ण जाता जाल्यार हांगासर ह्या जावयांचो हांसो तांच्या नासाक कारण जाता. थंयसर अब्राहम आनी सारा हांसलीं जाल्यार तांकां देवाचेर भवार्थ आसलो. ती हांसलीं न्हय तामासो करन वा देवाचेर अविश्वास उसारन, बदलाक तांची कुडीची अस्कतकाय समजून. पूण हांगासर हे तरणाटे जाल्यार देवाचें उतर आयकूंक, आपणाच्याच मांवाचें उतर आयकूंक ते तयार नासले. म्हणटना हांकार कितलो आसलो गे म्हणून आमी समजून घेवया. आतां लोट शेर सांडून वेतागी ना तें आमकां मुखल्या वळींनी वाचूंक मेळटा. दीस उदेंवन येताना दुतांनी लोटाक तुर्त करूंक बळ केलें. वेगी वेगी भायर ये म्हणून तांणी ताका सांगलें आनी म्हळें, उठ, तुजे बायलेक आनी हांगा आसात त्या तुज्या दोगां दुवांगे
आनी भायर सर, नाजाल्यार शेराचे केस्तींत तुमचोय जीव तुमी होगडायतल्यात. आतां कोण उरलीं? लोट, लोटाची बायल आनी ताची दोगां धुवो. जावं आनी येना म्हळें. त्या देखून हे दूत म्हणटात, हांगा कोण आसा तांकां घेवन वेगीं भायर वच म्हूण. आतां लोट कावचेलो देखून त्या मनशांनी ताच्या हाताक धरलो आनी ताचे बायले आनी दोगां धुवां सोवे ताका शेरा भायर हाडून दवरलो. हो येवंक तयार ना. लोट फाटी मुखार करते आसा. कित्याक? ह्या शेरांत इतलें खोटेपण आसलें आनी तें शेर आतां नास जावंचार आसा. मात्र न्ही ताची खबर येदळूच लोटाक पावल्या. हे दूत ताका वत्ताय करते आसात जाल्यारय हो मनीस हालचार ना. कित्याक? त्या शेरांत आशिल्ल्या लोकांच्या खोटेपणा विशयंत लोटाक कांय तितलें बरें लागोन जावंक पुरो. म्हळ्यार तांच्या खोटेपणा विशयन ताकाय कांटाळो आयला जावंक पुरो. पूण त्या पातकी वर्तुलांत जिवंक ताका आनीक खुशी आसली. म्हळ्यार त्या जाग्यांत ताची पाळां गूंड रोंबुल्लीं. त्या देखून एकत्तपटी हुमटून काडूंक ताका नाका आसलें. दुसऱ्यांचें जिवीत, दुसऱ्यांचें नडतें, दुसऱ्यांचें उलोवणें बरें लागना. पूण तें बायपास करन वा तांचे सांगता मेळनासतना वचोंक जायना. चिंत्या, तुमी भायर वता आसतना वा मार्केटीक वता आसतना ते घाल चौगां उलोवन आसात. खंडी जावन ते घाल चौगांनी सांगता मेळटना उलोवची तांचे विशयनी बगार गांवच्यो खबरो. आतां त्यो गांवच्यो खबरो उलोवंक तुमकां नाका आनी तांणी उलोवचें तुमकां बरें दिसना. पूण तांचे ओटूक मेळनासतना वचोंक जायना. पळया, असली एक परिस्थिती हांगासर लोटाक आयल्या. त्या देखून ते कितें करतात? खाडन हाका, हाच्या बायलेक आनी हाच्या दोगां धुवांक शेरा भायर हाडून दवरतात. तांकां भायर हाडटच दुता पैकी एकल्यान म्हळें, तुजो जीव राखचे खातीर पळून वच, धांवन वच, फाटीं पळय नाका आनी खंय फालक्यांनी राव नाका. दोंगरा वयर धांवन वच, नाजाल्यार तुजो नास जातलो. कितें करीजे म्हणून हे दूत ताका सांगतात. खंय वचूचे म्हणटात ते? दोंगरांनी धांवन वच. म्हळ्यार उदेंतीक तो आयिल्लो ईस्टवर्ड, आतां अस्तंतेक वचोंक तो सांगता. म्हळ्यार वेस्ट, टू द वेस्ट. कित्याक टू द वेस्ट? कित्याक दोंगराक धांवंक सांगता तो? त्या जाग्यार थंयसर अब्राहम जियेतालो. पयलें तो अब्रामातावन उदेंतीक येवन सोदोमाच्या लागीं जियेल्लो. आतां दूत सांगता, तूं अब्रामा सरशी वच, वा अस्तंते कुशीन वच, वा देवा सरशी वच. कित्याक तूं देवातावन मस्त पयस पावलाय. तुजें पातक वळखून घे, नितीवंतपणाची जिणी जिवंक प्रयत्न कर आनी दोंगरात सरशीन धांव. आनी आमकां कळीत आसा, दोंगरू देवाच्या हाजरेचेय संकेत. त्या देखून देवाक दोंगराचो देव म्हणलेंय आसा. देवाचें दर्शन जायते फावटी दोंगरारच जावचें आसा. पण हांगासर दूत म्हणटात, तूं दोंगरा सरशीन वचो म्हूण. वचोंक तयार आसा गी? कितें जाता पळया. पूण लोटान म्हळें, ना म्हज्या धन्या, तशें करूंक म्हज्यान जावचें ना. तुज्या सेवकाक तुजी दया लाभल्या. म्हळ्यार तुवें येदळूच त्या उज्यातावन म्हाका राखलां. आतां आनी एक उपकार दी म्हाका. कितें तें? म्हजो जीव वांचोवन वर्ती काकुळट म्हाका दाखयल्या. तुवें म्हाका उखलून हाडून हांगा भायर दवरलां. पूण ह्या आनवराक सांपटून मरचे पयलें दोंगरार आसरो घेवंक हांव सोंसचो ना. म्हळ्यार त्या दोंगराक सोडून वचूंक म्हाका
जावचें ना. तें मस्त पयस आसा, थंयसर धांवन वयची तितली सकत म्हाका ना. हांगा लागसर एक शहर आसा, थंय पळोवन वचूंक सलीस. हांगाच लागीं एक शहर आसा, थंय वचूंक जाल्यार सुलाभ. वय तें ल्हान तें जाल्यार थंय पळोवन वचूंक आनी म्हजो जीव वाचोवंक सोड. पळया, ह्या दुतांनी दिल्लें सजेशन घेन आसतना हो म्हणटा, आळे हांगाच एक ल्हान शहर आसा, म्हाका थंय वचूंक सोडू म्हूण. ताणें जाप दिली, बरें, हो उपकार हांव तुका करतां. तूं सांगताय त्या शहराचो हांव नाश करचो ना. तुर्त कर आनी थंय पळून दाव. तूं थंय पावसर म्हज्यान कांय करूंक जायना. देखून त्या शहराक जोवार म्हूण नांव पडलें. सो दुतान दोंगरा वयर धांवन वचोंक सांगलें. हो लोट म्हणटा, ना, म्हाका थंय मुसर वचोंक जायना. त्या देखून म्हाका हांगासर लागीं एक शहर आसा, थंय वचोंक दी म्हूण. आनी त्या शहराचें नांव जोवार म्हूण. ताका बेला म्हणचें नांवय आसा. उत्पत्ती पुस्तक 14 अध्याय 2 ओळ. हाका पातकातावन मेकळो जावं नाका, पातकाचे संदर्भ सुकोवंक नाका. आनी देवान दिवचें साल्वासांव, देवान दिवची सुडका आनी भद्रती हो रिजेक्ट करन थंयसरच लागीं एका जाग्यार रावंक प्रयत्न करता. पळया, आतां देवान दिल्ली ही विंचोवन लोट कित्याक स्विकार करना? तो म्हणटा, दोंगराक वचोन म्हजो जीव राखून घेवंक म्हाका जायना, कित्याक कश्ट आसा. पूण हांगाच आसल्या त्या धाकट्या शहरांत वचोन हांव रावतां आनी म्हजो जीव वाचयता म्हणटा तो. पळया, ल्हान तें जाल्यार थंय पळोवन वचोंक आनी म्हजो जीव वाचोवंक सोडू म्हूण. पूण जीव वाचोवंक शकना तो, जीव वाचोवंक शकना. आतां देवाक थंय गेलें जाल्यार, दोंगरा सरशीं गेलें जाल्यार, आब्रामा सरशीं गेलें जाल्यार कितें जाता? तो चिंता, म्हाका हांवें सांगलें बरी करूंक जायना, हांवें चिंतलें बरी चलोवंक जायना, म्हजें स्वतंत्र मोटवें जाता, हांव देवाच्या हातांत, आब्रामाच्या हातांत बंदी जाता. सो म्हाका तशें करूंक नाका म्हूण. अशें आमच्या जिवितांत घडटा न्ही मगळ भोवन आनी भयणो. देवाचें उतर आयकूंक, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोवंक वा वडिलांच्या उतरा प्रमाणे चलोवंक आमकां नाका. कितें म्हळ्यार आमी चिंताव आमचें स्वतंत्र मोटवें जाता म्हूण, स्वतंत्राक अडखळ जाता म्हूण. पळया, थोडे फावटी आमी डाक्टर लागीं वचूंकच वचना. कित्याक? डाक्टर लागीं गेल्यार तो तें टेस्ट हें टेस्ट म्हूण सांगता आनी उपरांत पिडा सोदून काडटा आनी उपरांत तें वखद कर, हें वखद कर, तें पोत कर, हें कर, तें कांय नाका, हें कांय नाका म्हूण जाता. तें बरें कोणें करचें? त्या देखून डाक्टर लागीं वचना जाल्यारच बरें. वय की न्ही? तशेंच थोड्यांक बायबल वाचूंकूच नाका. कितें म्हळ्यार बायबल वाचलो जाल्यार तातूंय तशेंच सांगता, तशें कर, अशें कर, तशें करनाका, अशें करनाका. त्या देखून वगेच रावल्यारच बरें न्ही. इग्नरन्स इज ब्लिस म्हणटात. म्हळ्यार कळीत नासचेंच बरें म्हूण. कळीत जाल्यार तशें करचें पडटा न्ही. त्या देखून कळीत ना म्हणून नाटक केलो जाल्यार. पूण मग भोवन आनी भयणो, इगर्ज माता आपल्या दोतोनेंत आमकां शिकयता. कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च नंबर 1740. Freedom is not license to do whatever one wants to do despite the consequences. स्वतंत्र म्हळ्यार आपणाक कितें जाय तशें करचें न्ही. The exercise of freedom does not imply a right to say or do everything. It is false to maintain that man, the subject of his freedom,
is an individual who is fully self-sufficient and whose finality is the satisfaction of his own interests in the enjoyment of earthly goods. स्वतंत्र म्हळ्यार आपणाक जाय तशें करचें न्ही, बदलाक कितें बरें पडटा, कितें देवाची खुशी आसा, हेरांक कितें फायद्याचें जाता त्या प्रमाणे चलचें. कोणें सांगलें हें? इगर्ज मातेची दोतोन. पवित्र पुस्तकांत जाल्यार आमकां हे फ्रीडम, ही सुटका खंय तावन येता म्हूण सांगलेलें आसा. प्रत्येक जावन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5 वर्स 15 to 19, गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5 वर्स 1 कितें सांगलां थंयसर? फॉर फ्रीडम क्रायस्ट सेट अस फ्री. जेजून ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा उपरांत आमकां सुटका दिल्या. तर ताचे पयलीं आमकां कोणें बंदी करून दवरलेलें? खंडीत जावन पातक. जो कोण पातक करता तो पातकाचो गुलाम म्हूण आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. वेर द स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज देर इज फ्रीडम. देवाचो आत्मो खंयसर आसा थंयसर आसा सुटका. ऑलरेडी वी ग्लोरी इन द लिबर्टी ऑफ द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. आमकां देवाची भुरगीं केल्यांत आनी आमकां देवा थंय स्वतंत्र मेळ्ळां. त्या देखून मुगाळ भोवन बडिनो, स्वतंत्र म्हळ्यार न्हय म्हज्या कुशे प्रमाणे चलचें, बदलाक स्वतंत्र म्हळ्यार देवाच्या प्रेरणाखाल चलचें, अंतस्करणाच्या ताळ्या प्रमाणे चलचें. ताका म्हणटात नीज स्वतंत्र. आनी असलें स्वतंत्र जियोंक लोट तयार नासलो. देवा लागीं गेलो जाल्यार, अब्रामा लागीं गेलो जाल्यार तांणी सांगलेलें बरी हांवें चलचें पडटा, म्हाकाच हांवें गुडान घाल्लें बरी जाता, बंदी केल्लें बरी जाता, त्या देखून नाका, म्हाका हांगाच एक धाकटो जागो आसा थंय धाड म्हणून तो म्हणटा. लोटान भोवशा चिंतलें थंय धाकटो जागो न्ही, म्हळ्यार थंयसर कोणी पातक करनासतलें, थंयचो लोक बरो आसतलो, इल्लोसो लोक, त्या देखून थंयसर आपूण वचून रावता म्हूण. एका रितीन मुगाळ भोवन निबडिनो स्पिरिच्युअल डिसर्नमेंट ताचें थंय नातलें. म्हळ्यार खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणून एक निर्धार करचो तसलो एक स्पिरीट ताचें थंय नातलो. मात्र न्ही तो जिवन आसल्या त्या जाग्यार आनी थंयच्या परिस्थितीक तो चड चिटकोवन रावल्लो देखून ताका मेकळो जावंक कश्ट जालें. आमच्या रुखांनी बेंदर आसता न्ही, बेंदर पॅरासायट म्हणटा आमी. आंब्याच्या रुखाक, पणसाच्या रुखाक ती बेंदर चिटकोवन आसता आनी चिटकोवन कितें करता, त्या आंब्याचें सत्व ओडटा आनी वाडोवन वाडोवन व्हड जाता आनी आंब्याचो रूख मरता. तशें हो थंयच्या पातकी जिविताक आनी थंयच्या परिस्थितीक चड चिटकोवन रावल्लो आनी आतां मेकळो जावंक ताका कश्ट जातालें. त्या देखून तो ह्या बोडव्याचें उतर आयकूंक तयार ना. मुखार उपरांत आमी पळयता मुखार भोवन बडिनो, हे जोवार म्हणलो एक जागो आसा पळया. जोवर वॉज वन ऑफ द सिटीज इन अलायन्स विथ सोदोम एगेन्स्ट द किंग ऑफ एलाम. एलामाच्या राया विरोध झुजताना हो जोवारचो लोक सोदोमाच्या लोकां सांगाता मेळ्ळलो. म्हळ्यार हे जोवार शेरी कांय भाग्यवंतांचे शेर न्ही, थंयसरी खोटो लोक आसलो. पूण लोट कितें करता, थंय वचून आपणाचे टेंट मारूंक प्रयत्न करता. मुखार आता दुतांनी लोटाक म्हळें, आळे रे बाबा तूं अस्तमतेक वच, दोंगरा सरशीं वच म्हूण. लोट म्हणटा ना हांव वचना म्हूण, बदलाक हांव जोवाराक वेता म्हूण. पळय मुखार भोवन न्ही बडिनो, देवान सांगचें सांगलां, दुतांक धाडलां, खंय वचचें म्हणून सांगलां, पूण हो लोट आयकूंक ना. मलगड्यांची एक सांगणी आसा पळया, गाडवाक उदका सरशीं व्हरयेत, उदक पिये म्हूण सांगयेत,
आखरेक उदक कोणें पियेचें गाडवानच पियेचें न्ही गे तशेंच जाल्या गत हांगा हाका उदका सरशी वेला पूण लोट उदक पिवंक तयार ना देव फोर्स करता गी देव फोर्स करना ताका म्हणटात आमचो देव म्हूण आमचो देव मुगाळ भोवन निबडिनो आमकां बरें खंयचें वायट खंयचें दाखोवन दिता पूण उपरांत विंचोवन करची आमी कित्याक आमकां ताणें स्वतंत्र दिलां जर आमच्या स्वतंत्राक विरोध तुवें हिंस करीजे तंच करीजे म्हणून जर आमकां तो फोर्स करता जाल्यार आमी मनीस जावन उरना आमी रोबोट जाता रोबोट न्ही रोबोट रोबोट म्हळ्यार इलेक्ट्रीक मनीस ताचे भितर चिप घालून आसतात आनी प्रोग्राम करनासतात अशेंच सो त्याच प्रमाणे तो चलता दुसरें तोच जावन चिंतून कांय करना कितें ताका सांगलां करूंक तशें तो करता पूण आमी मनीस तशें न्ही आमी रोबोट न्ही बदलाक देवान आमकां स्वतंत्र दिलां आमकां बूद दिल्या आमकां आत्मो दिला आमकां कूड दिला त्या देखून आमी हें सकड वापरन बरें खंयचें विंचूंक आसा आदावानी येवेक जाल्यार देवान केल्लें तितलेंच कितें खायजें कितें खायनाका म्हण सांगलें पूण विंचोवन कोणाची तांचीच आनी परिणाम तांणी अनुभव करचो पडलो तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणीनो केन्ना देवाचें वडिलांचें उतर आयकनासतना जर एकलो ताचीच वाट विंचून वचता जाल्यार देव दोरी सोडटा कित्याक मनशाच्या स्वतंत्राक विरोध वचोंक ताका खुशी ना तो वचना कित्याक तो देव हें आमी मतीन दवरचें मुखार भोवन आनी भयणीनो तो कितलोय पॉवरफूल जावं दी कितलोय सत्यवन जावं दी पूण म्हज्या आनी तुज्या स्वतंत्र मुखार तो बारीच असकत जर हांवें जायना म्हळें जाल्यार जर हांवें पाळिना म्हळें जाल्यार तो कांय करना त्या देखून तो अस्कत व्हेरी वीक कांय करूंक जायना तशें हांगा देव लोटाक फोर्स करना मुखार डिस्ट्रक्शन ऑफ सोदोम एंड गोमोरा मुखार 23 to 29 सोदोम आनी गोमोराचो नाश कसो जालो म्हूण हांगासर सांगला सकाळी फुडें अब्राहम आपूण सर्वेस्परा मुखार उबो रावल्लो त्या जाग्याक गेलो सोदोम आनी गोमोराचेर आनी भोंवतणीच्या सगळ्या फालक्यांचेर ताणें दिश्ट घाली आकट्यांतल्या दुरापरी धरणीतावन दुवर वयर येतालो तो ताणें पळयलो सो येदळचो उल्पोन भस्म जाला आमी सरमून दवरलेले उपरांत थंयसर उजो येवन दुवर येवन आसता न्ही गे दुवर येवन आसता तशें हांगा जालां पूण त्या फालक्याच्या शेराचो नाश करतना देवान अब्रामाचो उडास दवरलो आनी लोट वस्ती करून आसलो त्या शेराचो नाश केलो तेन्ना सर्वेस्परान ताका निवारलो तर हांगा लोटाक जर देवान राखलां जाल्यार न्हय लोट भाग्यवंत म्हूण न्हय ताणें बरीं कामां केल्यान म्हूण बदलाक अब्रामान ताचे खातीर मागल्लें आनी त्या मागण्याचो फळ जावन लोटाक देवान राखलां उपरांत तो विशय येतलो आमी तेन्ना पळोवया मुखार कितें जालें पळोवया ताचे पयलें पळय हांगासर एक विशय हांव सांगूंक विसरलो 23 लोट जोवाराक येवन पावतना सूर्य उदेवन वयर येतालो सर्वेस्परान सोदोम आनी गोमोराचेर आकाशांतावन गंधकाचो आनी उज्याचो पावस वतलो अशें त्या शेराचो आनी सगळ्या फालक्याचो शेरांनी जियेंतल्या सर्व निवास्यांचो आनी भुंयचे सगळे वनस्पतीचो ताणें नाश केलो पूण लोटाचे बायलेन फाटीं पळयलें आनी एक मिठाचो कांबोती जाली कितें जालें हांगासर सगळें नाश जालें आनी देवान बडव्यान येदळूच म्हणलें फाटीं घेवन पळय नाकात तुमची वाट पळोवन सीदा वसा म्हूण पूण कितें जालें ह्या लोटाच्या बायलेक इल्लें क्युरियोसिटी चड इंग्लिशांत एक सांगणी आसा क्युरियोसिटी किल्स द कॅट म्हूण म्हळ्यार चड आसक्त चड उर्बा आनी चड कितें जाता तिळण पळोवचें हें पुरो बरें न्ही तें
नासाक कारण जाता. तशें सांगा हिका सांगलें सीदा मुखार पळोवन वच म्हूण. ही फाटीं घेवन पळयता आनी कितें जालो परिणाम जावन ती मिठाचो खांबो जाली. आनी हिणें फाटीं घेवन पळयलें लोटांनी पळोवना आनी ताका जाल्यार ताच्या बायलेक वांचोवंक जावना. सो आतां कितें जालें लोट ताची दोगां धुवो मात्र उरली. या ते उपरांतलें हांवें येदोळूच वाचलें आनी हांवें तुमकां सांगलें की लोटाक जर देवान राखलां जाल्यार न्हय ताच्या भाग्यवंतपणाक लागून बदलाक ताच्या अब्रामाच्या मागण्याक लागून. आनी येदोळूच हांवें तुमकां दुसऱ्या पासून आमी मागचें कितलें फायद्याचें गे म्हणून सांगलां. लोटा वयर अब्रामान झडती करूंक ना, बदलाक ताचे पासून मागलें. ताचे पासून ताणें मागलें. जर आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत शेजारा वाड्यांत कोणी असले अस्कत मनीस आसात जाल्यार देवान दाखयल्ल्या वाटेन चलनासतना वांकडी वाट धरलेले आसात जाल्यार तांकां फाटीं हाडची एक बळवंत हातेर म्हळ्यार एक वाट म्हळ्यार मागणें. आमी मागया, आमी मागया. एक घडीत हांव सांगतां, लिसियाचें सांत्रेस आमची कर्मेलीत माद्र सांतिणती जेजूचें ल्हान फूल आमी तिका म्हणटा. आनी तिणें एक फ्रांजिनी म्हणून एकलो मनीस आसलो जैलांत, ती आसल्या गांवांत. आनी ताका मरणाची शिक्षा फावो जाल्ली, गळपास. आनी ही कोमेंता भितर रावन मागताली. त्या मनशान एक पटी जेजूक स्विकार केल्यार प्रमाण हो आयकूंकूच आयकनातलो, जेजूक स्विकार करूंक तयारच नातलो. पूण हिणें मागणें रावूंकूच ना. आनी अक्रेक मुखार भोवन निबडनो गळपास दिवच्या पयलें तुजी निमाणी आशा कितें म्हणल्याक तो म्हणटा म्हाका एक क्रुसिफिक्स हाड दी म्हणून. आनी क्रुसिफिक्सक तो उमो दिता आनी उपरांत ताका गळपास जाता. पळया कशें ताचें कानवडतर जालें म्हणून. त्या देखून वायट मनशांक तांचे विरोध आमी दुरसोवच्या की, तांकां तांचे विशयन आमी नाका जाल्लें उलोवच्या की, वा तांकां तांचे विशयन पाड चिंतच्या की, मुखार भोवन निबडनो तांचे विशयन मागोवंक सुरू करया. आनी मागण्याक कितलें बोळ आसा म्हणून हांगा आमकां दाखोवन दिल्लें आसा. पवित्र पुस्तकांत पयले फावटी इंटरसेसरी प्रेयर्सा विशयंत मेळचो उल्लेख हो. दुसऱ्या पासून मागचे विशयंत विनवणी करचे विशयंत हांगासर आमकां उल्लेख आसा. मुखार 11 वांटो लॉर्ड्स सिन एंड द ओरिजीन ऑफ द मोआबाइट आनी आमोनाइट्स. मोआबगार आमोनगार म्हूण आमी आयकता. तांचो जल्म कसो जालो, ते खंयतावन आयले, तशेंच लोटान खंयचे पातक केले म्हूण आमकां हांगा आयकूंक मेळटा. आतां जोवारांत रावंक लोटाक भिरांत दिसली. कित्याक भिरांत दिसली जावंक पुरो? कित्याक म्हळ्यार लोटाक हें शेर नास जावच्याक तांच्या लोकांनी कांय सांगलां जावंक पुरो. म्हळ्यार तो आतां खंय वचून रावला? जोवारांत वचून रावला. पूण थंयसर रावंक ताका बे. कितें म्हळ्यार थंयचो लोक म्हणूंक पुरो आनी तुजे धर्मान सोदोम आनी गोमोरा नास जालें म्हणूंक जावंक पुरो. आनी आतां सगळें शेर नास जाला म्हणटाना थंयसर खाणकय आसा. सो जोवारांत ताका रावतना थंयसर खाणाचो तत्वार आयला जावंक पुरो. मात्र न्हय, आतां जोवारांची परिस्थिती पळयत आसतना एका रितीची लॉलेसनेस म्हळ्यार तांची पाडत आसली सोदोम. जोवार सोदोम सांगता झगड्याक न्ही गेल्ली तांच्या पाडतेची. आतां थंयसर नास जाला म्हणटाना हांगासर एका रितीन लॉलेसनेस, कानून ना, शिस्त ना. अशें म्हणटाना आपूण कशें जियेतलो? एका रितीन बें. आपणाचेर कांय विघ्न येतलें म्हणून ताका थंयसर बें दिसता. मुखार कितें जाता पळया. देखून तो आपल्या दोगां दुवांसोवें जोवारतावन दोंगराळ प्रदेशाक गेलो आनी थंय ताणें वस्ती केली. सो आतां तो वस्ती करनासलो जागो सोडटा आनी दोंगराळ प्रदेशाक वेता. दोंगराळ प्रदेशाक म्हळ्यार देवा सरशीन, अब्रामा सरशीन वेता. आतां कितें जालें? आपल्या दोगां दुवांसोवें एके दोलीन ताणें आसरो घेतलो. दोल म्हळ्यार केव. थंयसर ताणें आसरो घेतलो. व्हडले भयणीन धाकटे भयणीक सांगलें, आमचो बापोय म्हातारो जावन आयला आनी सगळ्या संवसारार चलत्या त्या रिवाजा प्रमाणे आमचे कडेन एकवट करूंक कोणी एकलो दादलो हांगा ना. सो आतां सक्कड गेल्यात
आनी आमकां करार जाल्लें आतां तेय गेल्यात सो आमकां कोणें भुरगीं करची कोणीय दादले नात मात्र न्ही आमचो बापूय म्हातारो जावन येते आसा ये आमच्या बापायक दाका सोरो पियोंक दिवया आनी ताचे सांगाता न्हिदोवन आमकां भुरगीं जायशीं करया सांजेर तांणी आपल्या बापायक दाका सोरो पियोंक दिलो उपरांत व्हडली धूव येवन आपल्या बापाय सांगता न्हिदली केदळा ती न्हिदोंक आयिल्ली आनी केदळा ती उठोवन गेली तें ताका कळीत जालें ना एक ताका प्राय जाल्या आनी तो पियोन टायट जाला आनी एका दिसा व्हडले भयणीन धाकटे भयणीक सांगलें काल हांव म्हज्या बापाय सांगता न्हिदली आज सांजेरी आमी ताका दाका सोरो पियोंक दिवया आनी उपरांत तूं वच आनी ताचे सांगता न्हिदे अशें आमच्या बापाय तावन आमकां भुरगीं मेळटलीं ते सांजेरी ताणें आपल्या बापायक दाका सोरो पियोंक दिलो उपरांत धाकटी भयण ताचे सांगता न्हिदली ते केदळा न्हिदोंक आयली केदळा उठोवन गेली तें ताका कळीत जालें ना लोटाच्यो दोगूय धुवो गर्भेस्त जाल्यो आनी दोगां पुतांक तांणी जल्म दिलो आतां तें मागीर पळोवया ओके व्हडले धुवेक एक पूत जल्मलो आनी ताका मोवाब म्हणून नांव दिलें मोआब म्हळ्यार अर्थ माय फादर म्हजो बापूय म्हूण अर्थ आनी धाकट्या पुताक धाकट्या भयणीक आज पर्यंत ताका मोआबगारांचो पुर्वज म्हूण लेखतात सो व्हडल्या भयणीक जल्मल्लो पूत मोआब ताचें नांव माय फादर म्हूण अर्थ जाता आनी तो मोआबगारांचो पुर्वज मोआबाची संतत ताचे तावन येता धाकटे भयणीकी एक पूत जल्मलो आनी ताका आम्मोन म्हूण नांव जालें आम्मोन म्हळ्यार अर्थ सन ऑफ माय किन्समॅन सन ऑफ माय किन्समॅन आनी तो आम्मोनगारांचो पुर्वज म्हूण ताका लेखतात आतां भोव निबडीनो हे मोआबगार आनी आम्मोनगार आसात पळया ते इस्रायल लोकांचे वैरी उपरांत आमी पळयता इस्रायल लोक बासयल्ल्या गांवाक पॉयंट करता आसतना हे आम्मोनगार आनी मोआबगार इस्रायलगारांक तवळ तवळ पिडापीड दितात कश्ट दिते आसात तें उपरांत आमी कळटलें पूण आतां उडास दवरा हे इस्रायलगाराचे वैरी आसात पळया ते हांगा तावन जल्मल्ले लोटा तावन जल्मल्ले जावन आसात आतां पळय मुखार भोव निबडीनो थंयसर ते दोग बोडवे आयिल्ल्या वेळार दोग मनीस आपणाच्या घरा आयिल्ल्या वेळार सोदोमाचो सक्कट लोक वचून म्हणटा तांकां भायर हाड आमकां तांचे ओटूक सेक्स करूंक जाय म्हूण आनी तेन्ना लोट म्हणलो ना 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 तांकां कांय करनाकात अळे म्हजे दोगी धुवो आसात तांकां कितें जाय जाल्यार तुमी करा म्हूण लोटान थंय ऑफर दिल्लें न्ही आतां पळया तीच परिस्थिती ताकाच आयल्या जे कितें ताच्या धुवांक ताणें करूंक थंयसर ऑफर दिल्लें त्योच धुवो आज लोटाक करतात भोव निबडीनो लोटू हांगासर कितें जाता की म्हळ्यार हे इन्सेस्ट आदारतात इन्सेस्ट म्हळ्यार संबंदिका मदेंच लैंगीक संपर्क दवरचो तें आडवारलां न्ही आतां पळया लोटू एकलो पाड मनीस न्ही तितलो पाड मनीस न्ही ताका बरो जावंक मोन आसलें बरो जावंक मोन आसलें पूण मोन आसा पूण त्या दिशेन प्रयत्न करूंक नाका ताका आतां पळय एका भुरग्याक परिक्षेंत बरे मार्क्स जाय पूण बरे मार्क्स जायचे जाल्यार शिकोवंक ताका जायना ताका खेळोंक जाय फिल्मां पळोवंक जाय टीव्ही पळोवंक जाय थंय हांगा भोवंक जाय आनी बरे मार्क्स काडचे म्हळ्यार कशें तशेंच ह्या लोटाची गत ताका प्रामाणीक जिणें जिवंक जाय पूण ह्या पातकी मनशांचो संपर्क सोडूंक नाका आतां म्हाका बरो मनीस जायचे जाल्यार हांवें कितें करचें पातकाचे संदर्भ सुकयचे खंयच्या व्यक्ती लागीं उलयल्यार खंयच्या जाग्या लागीं गेल्यार पातक करूंक म्हाका प्रचोदन मेळटा गे तसल्यो संगती हांवें हाडायचे पूण तें करूंक ताका मन ना आनी आखरेक कितें जालें हांगासर ताचो नाश जालो भोव निबडीनो आमी पवित्रपणी जिणी जी जाल्यार शांतीपणाची जिणी जी जाल्यार आमी थोडे रिस्क घेवचे आमी थोडे प्रयत्न करचे प्रयत्न करनासतना कांय जायना
कन्नडांत एक संज्ञा आसा कೈ ಕೆಸರಾದರೆ ಬಾಯಿ ಮೊಸರು म्हणून. आता पळया लोटू ताणें केल्ल्या डिसिजनान तो चुकता. कसले सक्कट ताणें पाड डिसिजन केलें पळया. फर्स्ट चुजींग टू मूव ईस्ट टुवर्ड सोदोम. पयलें तो देवातावन आब्रामातावन उदेंतीक गेलो. खंयसर सोदोमा सरशीं गेलो. चूक न्ही गे. दुसरें कॅम्पिंग नियर सोदोम. सोदोमा लागीं ताणें आपणाचो तंबू मारलो. ती एक चूक ताणें केल्ली. लिव्हिंग इन सोदोम उपरांत सोदोमान तो रावलो. ती ताची चूक. रिटर्निंग टू सोदोम आफ्टर हिज लिबरेशन फ्रॉम द मेसोपोटोमियन्स. मेसोपोटोमियाकारांनी ताका धरून व्हेल्लो आनी आब्रामान ताका सोडयलो. ते दळा पुणी ताका आब्रामा वट्ट रावूं येतालें मू. पूण कितें केलो तो परत्यान पेट्याची शिमटी नोळयेन घाल्ले बरी परत्यान तो सोदोमा सरशीन सायलो. इन द डिस्ट्रक्शन ऑफ सोदोम ही रिफ्यूज द एंजल्स कमांड. बडव्यांनी सांगलें आयकूं ना तो. बदलाक खंय गेलो तो आब्रामा सरशी देवा सरशी दोंगरा सरशी वेच्या बदलाक तो हांगा जोवाराक आयलो. न्ही. आनी आतां तो पियेला बेबदो जाला आनी ताच्या दुवांनी ताचे तावन भुरगीं जल्मशें केल्यां. पळया 7 डिसिजन्स जे कितें लोटान केल्ले ताच्या नासाक कारण जातात. आब्रामो एकलो प्रामाणीक मनीस देवाचेर बरवसलेलो आनी त्या देखून ताका जायती बेसांव मेळ्ळी. पूण लोटू फेल जालो. ताका गोत्त आसलें प्रामाणीकपणाची जिणी जिवचें म्हळ्यार कशें म्हूण. कित्याक तो आब्रामा वट्ट जियेला. आब्रामा वट्ट तो आसलो. पूण कितें जालें आब्रामाची देख ताणें घेवंक तो चुकलो. आब्रामाची देख घेवंक तो चुकलो. ताच्या भुरग्यांकी बरी देख दिवंक तो चुकलो. नाजाल्यार ताच्या दुवांक तो शहराच्या लोकांक दीत गी ना. पळय मुखार भोवन आनी भयणो आनी एक विशय हांवें येदोळच सांगलेली आसा. लोटा खातीर आब्राम विनंती करता आनी ताचे पासून देव ताका राखता. पूण कितें जाता हांगा आब्रामान मागलें पूण हांगासर त्या मागण्याक सारको सहकार तो दिवंक शकलो ना. आतां जायते फावटी अशें घडटा मुखार भोवन आनी भयणो. देवान ह्या मनशाक साल्वार करीचें म्हणून आब्रामान मागलें वय गी. आनी त्या उपरांत कितें केलें देवान ताच्या दुतांक धाडन ह्या मनशान साल्वार जावचें बरी केलें. पूण कितें केलें हाणें तें नेगारलें. जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा. आमी एका मनशाचेर रागार आसल्या म्हूण चिंत्या आनी उपरांत आमकां मन बदल्लें. आमी तें सूख वळखून घेतली. त्या मनशा लागीं आमी राजी जाल्या. पूण तो राजी जावंक तयार ना. कितें करूंक जाता कांय करूंक जायना. आतां देवान आब्रामान ह्या मनशाक साल्वार करी इतलें प्रयत्न केलें पूण तो ताचें कान ताचें काळीज बंद करून वगेच रावलो. आनी कितें जालें ताणेंच कोंडलेल्या फोंडांत तोच मेलो म्हूण येत वा पडलो म्हूण येत. ते देखून मुखार भोवन आनी भयणो आज आमी कितें शिकोवंक जाय की म्हळ्यार लोटातावन जायतें शिकोवंक जाय. आमकां बरी जिणी जिवंक जाय. आमकां सांज जावंक जाय म्हणून सांगलें जाल्यार आमी बेश्टें सांगल्यार पावना. बदलाक आमी त्या प्रमाणें चलोवंक जाय. आमी थोडे प्रयत्न करूंक जाय. बायबला विशयंत जाणवाय जोडूंक जाय म्हूण सगळ्यांक खुशी आसा. पूण जाणवाय जोडचे म्हळ्यार बसले कडेन येताय. इल्लो त्याग करीचे, बायबल उक्तो करीचे, वाचीचे, नियाळ करीचे, ही क्लास आयकचे. पण आमी प्रयत्न करूंक आसा. प्रयत्न केल्यार मात्र आमकां मेळटा. तशेंच पातकाचे संदर्भ, पातकाचे समयो, पातकाचे जागे आमी सुकयचे.
आनी तेन्ना मात्र आमी पवित्रपणाची जिणी घेवंक साध्य आसा. बरीच पुरबायेची लिसांवां आज ह्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यांत. आमी जायते शिकल्यांव, जे कितें आमी शिकल्यांव ते आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रयत्न करया. मुखल्या क्लासींत 20वो अध्याय आमी सुरू करया. थंयसर अब्राहम आनी अभिमलेक हो विशय आमी समजूंक प्रयत्न करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या ह्या बायबल क्लासी खातीर आमी तुका दिन वाचता. लोट आनी अब्राहम ह्या दोगांक आमी घेतलें जाल्यार अब्राहम सदांच ताका दिल्लें स्वतंत्र ताणें बऱ्याक वापरलें. तुवें ताका दाखोवन दिल्ली वाट ती ताणें विंचली. थोडे फावटी तूं ताका दिश्टीक पडलय, थोडे फावटी तूं ताका स्वप्नांत उलयलय, थोडे फावटी ताच्या अंतस्करणा मुखांत उलयलय. हें सकट ताणें समजून तुजी विंचोवन केली आनी तुजे तावन बेसांवां जोडूंक तो सोंपलो. लोट आपणाचीच खुशी करूंक गेलो. आपणाच्या कुडीच्या वडण्यांक तो बली जालो. आनी अशें तुवें ताका जागयलें जाल्यार, तुजी वाट तुवें ताका दाखोवन दिली जाल्यार तो विंचोवन करूंक सोंपलो ना. मोगळा बापा, तूं आमकांय आमच्या अंतस्करणा मुखांतर, पवित्र पुस्तका मुखांतर, वडिलां मुखांतर, इगर्जमतेच्या शिकोवणे मुखांतर तूं आमकां जागयताय. ह्या संदर्भार ती जागोवन, ती शिकोवन आमी स्विकार करूंक, त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आनी अशें तुजे मुखार प्रामाणीकपणान, विश्वासीपणान, निश्कळंक जावन जिवंक आनी तुजी बेसांवां जोडूंक आमकां तूं आदार दी. ह्या दिशेन करचें हर एक प्रयत्न तूं तुज्या आशिर्वादांनी बर. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक, बरे मनाच्या व्यक्तींक तुजो आदार, बेसांव आनी कृपा दी. ह्या मिसावांत आमकां सांगात दितल्या सगळ्यांक तुज्या कृपे दिण्यांनी बर. हें आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगचनो तुमकां सुमेस्तांक ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळया. वाचून रेडी जावा. मोग आसूं.